आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आयुष मळार संशोधन सहकार आनी भलायकी पर्यावरण यंत्रणा घटमूट करपाक गोंय सरकार बांदील आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आयुर्वेदीक उपचार पद्दत ही फक्त पारंपारीक उपचार पद्दत न्हय जाल्यार दुयेंसांक प्रतिबंध करपा सयत उपचार करपा खातीरची ती एक प्रभावी पद्दत आसा. ह्या पद्दतीचो हे फुडें आनीक विस्तार जातलो अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलें. अबुधाबींत आयुष परिशदेंत ते उलयताले. गोंयांत उपचारा सयत आयुर्वेद उपचार पद्दतीचेर संशोधन सुरू आसा अशें तांणी मुखार म्हळें. आयुष उपचारांचो अनुभव घेवपा खातीर संवसारभरांतल्या पर्यटकांक आकर्शीत करपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. गोंय पर्यटन खातें, म्हायती आनी प्रसिद्धी खातें, गोंय सरकार, दिवचल नगरपालिका आनी शिक्षा विजन दिवचल हांच्या जोड पालवान आज 19 फेब्रुवाराक दिवचले राज्य पावण्यार सरकारी शिवजयंती सुवाळो आयोजीत केला. ह्या वेळार दिसभर वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. मुखेल कार्यावळ सांजवेळा 7:30 वरांचेर जातली. ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार, दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नातेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळीन महाराष्ट्राची लोकधारा ही सांस्कृतीक कार्यावळ जातली. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जयंती निमतान आज सांखळीन तरेकवार सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां. ह्या निमतान भव्य बायक रॅली जातली. नावेली जंक्शनार सांजवेळ 4 वरांचेर रॅली सुरू जातली. तेच प्रमाण वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत, नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, वेगवेगळ्या पंचायतींचे सरपंच हजर आसतले. सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावन शिवजयंती उत्सव उत्साहान मनोवपा खातीर सहकार्य करचें अशें आवाहन आयोजन समितीन केलां. पीएम विश्वकर्मा येवजणे खाला मडगांवां कुशळटाय उदरगत आनी सुविधा केंद्र स्थापन करपाचो प्रयत्न चालू आसा अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली. मडगांवां पीएम विश्वकर्मा येवजणे खाला राज्य पावंड्या वेल्या प्रदर्शन आनी वेपार मेळाव्याचें उक्तावण काल फातोड्ड्या SGPDA मैदानार जालें. ह्या वेळार ते मुखेल सोयऱ्यान हाजीर आशिल्ले. प्रदर्शन आनी वेपार मेळावो सकाळीं 10 ते रातीं 8 मेरेन 22 फेब्रुवार मेरेन उक्तो आसतलो. दिवचल मालांतल्यान सांखळी मतदारसंघांतल्या कुडणे ग्रामपंचायतीचे नवे सरपंच दामोदर उर्फ दामू पेटकर हांची बिनविरोध निवड जाल्या. आदले सरपंच राजन फाळकर हांणी सामंजस्य करारा प्रमाण दिल्ल्या राजिनाम्या उपरांत सरपंच पदाची सुवात प्रिती आशिल्ली. ह्या पदा खातीर दामोदर पेटकर हांची बिनविरोध निवड जाल्या. 5वी गोंय सागरी परिशद शेनवारा 21 वेर बेतीवेरेच्या नौदल युद्ध महाविद्यालयात जातली. गोंयच्या नौदल युद्ध महाविद्यालयाचे कमांडंट रियर एडमिरल अर्जुन देव नायर हांणी हे विशीं माहिती प्रसार माध्यमांक दिली. Now in its 5th edition, the Goa Maritime Conclave 2026 brings together the chiefs of navies and senior representatives from 14 Indian Ocean countries under the theme Common Maritime Security Challenges in the Indian Ocean Region, progressing lines of effort to mitigate dynamic threats, reflecting both continuity and maturity of this collective engagement. संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ या परिशदेचे मुखेल सोयरे आसतले जाल्यार नौदलाचे मुखेली ॲडमिरल दिनेश त्रिपाठी ह्या परिशदेची येजमानकी चलयतले. गोंय शालांत मंडळान केंद्रीय तांत्रीक शिक्षण संस्थेच्या पालवान राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षकां खातीर रोबोटिक्स आनी कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो शिक्षणांत उपेग ह्या विशयाचेर ऑनलायन प्रशिक्षण कार्यावळ आंखल्या. ही प्रशिक्षण कार्यावळ 24 फेब्रुवार मेरेन चलतली. आज 19 तारखेक डिमिस्टिफायिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, 23 फेब्रुवाराक फंडामेंटल ऑफ रोबोटिक्स आनी 24 फेब्रुवाराक AI इन एवरीडे लायफ अशा वेगवेगळ्या विशयांची शिक्षकांक म्हायती दितले. फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 21 ते 22 डिग्री सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. केरळान बुधवारा वरिश्ठ बायलांच्या वन डे ट्रॉफी एलीट क्रिकेट सर्तीन गोंयांक 102 धांवड्यांनी हारयलें. पयलीं बॅटिंग करतना केरळान 47.5 ओव्हरींनी 282 धांवड्यो काडल्यो. ताका जाप दितना गोंयचो डाव
45.3 ओव्हरीन 180 धांवड्यांचेर सोंपलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.